टॉयलेटाचो टँक भरून वता किंवा वेल्यान ओवरफ्लो जाता हाच्या खातीर वेगळे वेगळे जबाबदार ऑथॉरिटीज आसात न्ही. हांवें कितें करप तर हांवें पॉलिसी डिसिजन्स घेवप न्ही. तुमकां खटकता पण वायट दिसना. ना खटकता वायट दिसना. त्रुटी आसात ह्यो ताणें लक्षांत हाडल्यो म्हणून म्हाका मुळीच वायट दिसना. फक्त ज्या तरेन जाता तो एक पद्दत खटकता. हे पळय तो बीजेपीत अलीकडेच आसा. तो वेगळ्या वेगळ्या पक्षांसून आयिल्लो आसा. तिचले वेगळे वेगळे त्या भागांतल्यो त्या पक्षांतल्यो संवय आसतात त्यो. त्यामुळे विष्णू 4 उतरां उलयलो म्हणून म्हाका मुळीच काय चड सिरियस घेवपाची गरज ना. हांव मुळीच घेना. उलट ते रेक्टिफाय करपाक म्हाका बरें पडटा. ओके. दुसरी गजाल तुम्ही शिक्षणीक संस्था चलयल्या आणि तुम्ही भाजपाचे तुम्ही सांगले तशें पक्ष शुन्यांतल्यान वयर काडपी 4 मदले एक फुडारी. अशी परिस्थिती जेन्ना माध्यमाच्या प्रश्नाचेर सरकाराचेर सगळी थरांतल्यान टिका जाता. तुमकां शिक्षण संस्थेचो अनुभव आसा. तुम्ही स्वता मराठी शाळा चलयतात. अशी परिस्थिती भितर सरकार हो निर्णय घेता. राजकारणी म्हणून न्ही मंत्री म्हणून न्ही सर म्हणून पडटा. हे पळय म्हाका हांगा आफयला तो तुवें टिचर म्हणून आफोवंक ना. तुवें ह्या सरकारांतलो मंत्री म्हणून आफयला. तुमकां वेगवेगळे करून आपोवपाक मेळना. मंत्री म्हणून आफयला आनी त्यामुळे त्या खात्याचो जो मंत्री आसा तो आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री आसा. त्यामुळे हाचेर रिएक्शन प्रतिक्रिया ही ताणीच दिवंक जाय. ताचें विश्लेशण ताणीच करूंक जाय. हांव भितर हस्तक्षेप करप म्हाका योग्य दिसना. बट एज अ मिनिस्टर यू आर ओके विथ द डिसिजन. हय कांय हरकत ना. म्हाका दिसता प्राप्त परिस्थितीत दोनूय बाजूंक समाधान कर सारकें तें डिसिजन आसा. काही जाण तें पॉलिटिकल डिसिजन म्हणटलो पूण तेचो योग्य वापर कोणे कोणे कशें करप दोनूय बाजूंनी दोनूय पार्टींनी त्याचो पुरेपूर वापर करूं येता इतलें हांव म्हणत. हांव एक गजाल विचारता कारण हाजेर तुमी उलोवपाक शकता मिनिस्टर उलोवपाक शकता. असो बोवाळ चल्ला की जेन्ना कॅबिनेट मिटींग जाली आनी जेन्ना तो कॅबिनेट नोट सगळ्यां मुखार आयलो तो इतलो सिक्रेट दवरिल्लो की पयलीं तुमचे कोणाकूच तो सांगलो नाशिल्लो. तुमकां दिलो आनी 10 मिनटां भितर ताचेर सायन मारपाक लायली. खरें काय फोट? कॅबिनेट नोट जो आसता तो सिक्रेटूच आसचो पडटा. न्ही मंत्र्या खातीर न्ही ना मंत्री मिडिया खातीर सिक्रेट आस न्ही मंत्र्या खातीर सिक्रेट आसपाक मंत्र्याक अभ्यास करपाक जाय न्ही. त्या खात्याच्या मंत्र्यान त्याचो अभ्यास केल्लो आसता. त्या मंत्र्यांक पयलीं अभ्यास करपाचो बाकीच्या मंत्र्यांनी पयलीं अभ्यास करची गरज नासता. त्या खात्याच्या मंत्र्यान ताचो पयलीं अभ्यास केल्लो आसता. म्हज्या आरोग्य खात्याचो जो कॅबिनेट नोट येता त्याचो हांवें पुरेपूर आनी म्हज्या डिपार्टमेंटान अभ्यास केल्लो आसता. बाकीच्यांक तो अभ्यास करपाक पयलो दिवची गरज नासता. फॉर अदर्स इट इज अ सिक्रेट. त्यामुळे शैक्षणिक क्षेत्रांतलो एखादो जो कॅबिनेट मुद्दो येता तो बाकीच्या खातीर सिक्रेट आसता. पण MOI सारको जेन्ना मुद्दो आसा तेन्ना तुमकां दिसना की एकूण मंत्रिमंडळाची मतां घेवन सगळ्यांची मतां घेवन एक कन्सेन्सस तयार करून हें जावपाक जाय आशिल्लें. पळय हे म्हाका आठवता त्या प्रमाणे तरी कॅबिनेटाच्या आदी 2 दीस त्या दिसा सुद्दां सकाळी आदल्या दिसा रातकडे आदल्या दिसा सांजे कडेन वेगवेगळ्या घटकां कडेन एक 2-3 दीस बैठको CMाच्यो जायत. म्हणजे मायनॉरिटी इन्स्टिट्युशना कडेन जाले तशेंच भारतीय भाषा सुरक्षा मंच जो जाल्लो ताच्या कडेन जाल्ले म्हज्या म्हायती प्रमाणे आमचे पक्षांतले मित्र पक्ष आसात तांचे कडेन जाल्ले पक्षा कडेन जाल्ले पक्षाच्या आमदारां कडेन जाल्ले. पूण ही सगळीच कॅबिनेटाच्या आदी 1-2 दीस हे खूब दीस 15 दीस चलताले म्हयनोभर चलताले आनी चर्चेक ओपन आशिल्ले. अपेक्षाय ना कोणा सगळ्या स्टेक होल्डर्सां कडेन म्हज्या माहिती प्रमाणे आय वॉज नॉट विटनेस टू ईच अँड एवरी पूण म्हज्या माहिती प्रमाणे सगळ्या स्टेक होल्डर्सां कडेन उलावणे जाल्ले. कदाचित त्या स्टेक होल्डर्सांतल्यान काही जाणांक दिसले आसात हो विशय आज आमचे कडेन दवरलो आतां आमचे कडल्यान परत आमी केन्ना तरी सजेशन दिवपाक 15 दीस आसतले असो कोणाचो समज जालो आसूं शकता. पूण कॅबिनेटा दिसा आदल्या दिसा ताच्या आदल्या दिसा आदी 2-3 दीस हो विशय सगळ्या स्टेक होल्डर्स तुम्ही म्हणटात जरी कन्सेन्सस घेतलो ना तरी प्रत्येकाक ह्या निर्णयाची कल्पना दिल्ली. हय प्रत्येकाक एक गजाल खबर आशिल्ली पयले टायमार हाडून घे घे आनी हाजेर सायन मार अशें जालें ना. अशें जालें म्हणजे हांव किमान पार्टी म्हणून बसलेले तातूंत हांव भागीदार आसा. आमदार म्हणून बसलेले तातूंत हांव साक्षीदार आसा. एकदां भारतीय भाषा शिक्षण मंडळ त्याच्या बरोबर हांव नासलो पूण ती बैठक चालू आसतना हांव खंयच्यान तरी आयिल्लो. ओके. त्यामुळे किमान 2-3 स्टेक होल्डर्सां कडेन तरी
हांवें भारतीय भाषा सुरक्षा मंचा कडेन सुद्दां चर्चा करतना तुम्ही पळयला हांवें पळयला आणि ही कॅबिनेट मिटींग जावच्या पयलीं जावचे पयलीं हे सगळ्योच गोश्टी पयलीं. दुसरी गजाल जी हाका रिलेटेड आसा एमओआयची इशूक पण ती भाजपाकय तितलीच रिलेटेड आनी तुमकां आनी हाजेर तुमी उलोवपाक शकतात. ती म्हळ्यार खंय तरी मायनॉरिटी इन्स्टिट्युशन्साक जेन्ना एक झुकती माप दिलें असो जेन्ना आरोप जाता, द मेन थिंग द होल फोकस ऑफ दॅट एलिगेशन इज की तुम्ही इलेक्शना खातीर हो बॅलन्सिंग एक्ट केला. तुम्ही म्हणटा तशें घडये हे पॉलिटिकल डिसिजनय आसत सरकाराचे, पण खंय तरी मायनॉरिटीक भाजपा आपली वटेच्यान ओडून तांकां खात्रावपा पळयता. हांव आणि नॉट ओनली इन एमओआय बट इवन अदर डिसिजन. नॉट ओनली मायनॉरिटी, सगळ्याच समाजाक एकसंघ दवरपाचो ह्या हातूंतसून प्रयत्न जाला. दोनूय बाजूंक झुकतें माप दिल्लें आसा. दोनूय बाजूंक झुकतें माप दिल्लें आसा. तागडी दोन्ही वटेच्यान झुकल्या. दोनूय वटेन झुकतें माप दिल्लें आसा आणि त्यामुळे कोणाचो अनादर जाला किंवा खंयच्या तरी विशयाचेर दुर्लक्ष जाला. इज बीजेपी मेकिंग अ कॉन्शियस अटेम्प्ट बिकॉज दिस इज एन इलेक्शन इयर की मायनॉरिटीक थात्रावपाचें, खंय तरी मेजॉरिटीकय मातशी तुम्ही सांगता तशें हे पळय बाबा हेंय तुका दिलां तुमी रावात म्हणून सांगपाचें. बट देर इज एन एक्स्ट्रा एफर्ट टू रीच आउट टू मायनॉरिटीज. जंय एक खंय जो बीजेपी वटेन फियर सायकोसीस आसतालो तो कुशीक काडून एक कॉन्फिडन्स तयार करपाची विशेष एफर्ट्स घेवप चल्ला. म्हाका दिसता आज विशेष एफर्ट्स घेवची आज आवश्यकता ना. जी मायनॉरिटी आसात गोंयची तांचो आमचेर विश्वास आसा. जे आमचे कडेन दुबावन पळयताले 5 वर्सां पयलीं 10 वर्सां पयलीं पयस रावन पळयताले ते आज आमचे बरोबर आसात आणि त्यामुळे तांकां स्पेशल कितें तरी दिवन विश्वास संपादन करूंक जाय अशें कांय ना. जो विश्वास ताणें आमचेर दवरलेलो आसा ताका तडो वचूंक जायना हाची आमी काळजी घेवंक जाय आणि तडो वचणारी खंयचीच गोश्ट आमी करचे ना. दिस इज नॉट स्पेशल एफर्ट. नो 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 दीज अ रुटीन थिंग. कारण जे इंग्रजी माध्यमाच्या शाळांनी शिकणारे भुरगे आसात हे कितें मायनॉरिटी समाजांतलेच आसा. बरोबर. तातूंत 60% ऑफ द स्टुडंट्स आर फ्रॉम हिंदू कम्युनिटी. त्यामुळे कोणाक तरी झुकतें माप दिलां हे धरपाचेंच ना. जेच्या तेच्या आवडीचेर शिकचे. हांव शिक्षक, हांव इन्स्टिट्यूशनय चलयतां. बरोबर. त्या खातीर हांवें तुमकां विचारिल्लें सुरवातेक. हांव म्हजे एक गजाल सांगता. म्हाका आठवता म्हज्या गांवांत एक मायनॉरिटी इन्स्टिट्यूशन आयलें 20-25 वर्सां पयलीं. दे स्टार्टेड फ्रॉम प्रायमरी फ्रॉम इंग्लीश. सगळ्यो सरकारी प्राथमीक शाळा ओसाड पडूंक लागल्यो. थंय भुरगे गेले. 5वी पासून ताणें फुडें कंटिन्यू केलें आणि त्यामुळे आमच्यो फिडर प्रायमरी शाळा ह्यो बंद जाल्यो. आमकां प्रायमरी मेळना जाली कारण कुशीक सरकारी प्राथमीक शाळा बेठीच तुकू करून जिवंत आसली. ज्या दिसा ती पूर्ण बंद जाली त्या दिसा आमी प्रायमरीक परमिशन घेतलें. प्रायमरी आमी मराठीतसून घेतले. आमची शाळा इंग्रजी माध्यमातसून 5वे पासून वयर पर्यंत. आमी मराठी माध्यमातसून एडमिशन घेतलें. 5वेक जेन्ना आमी पयलेच परमिशन मेळ्ळें तेन्ना 5वेक 15 भुरगे आसले. मागीर हळूहळू 16-17 जायत गेले. आमची पूर्व प्राथमीक आणि प्राथमीक पूर्ण मराठी माध्यमातसून चलता. आज आमच्या शाळेत पूर्व प्राथमिकाक जेका आमी लोअर केजी म्हणटात इंग्लिशेन तेतून अंदून आमचे कडेन 82 विद्यार्थी आसात एका वर्गांत. तुमचें म्हणणें की इन्स्टिट्यूशन जर धड आसत जाल्यार स्टुडंट्स येतात थंय कोंकणी मराठी किंवा इंग्लीश हो प्रश्न उरना. मुळीच उरना. इन्स्टिट्यूशन धड आसपाक जाय. इन्स्टिट्यूशन धड आसपाक जाय. आणि जर हायस्कुलाक एटॅच प्रायमरी शाळा दिली. कॉन्व्हेंटाचे बहुतेक ठिकाणी बरी स्ट्रेंथ कित्याक जाली तांच्या हायस्कुलाक एटॅच प्रायमरी शाळा. फाल्यां 4 कडेन तकली फोडची पडना. पेरंट्सांक 4 कडेन तकली फोडची पडना. एक आणि प्रायमरीक अशा शाळेंत जर धाडलो जंय हायस्कूल आसा जाल्यार त्या भुरग्याक एक्सपोजर बरो मेळटा. त्या भुरग्याक ते प्रायमरीक शिकवणाऱ्या 2 टिचरां पुरतो तो मर्यादीत उरना. हायस्कुलाक वातावरण मेळटा. 25-30 टिचर्स, वातावरण, फंक्शनां, तिचली एक्टिविटीज, तिचली लॅबोरेटरी, लायब्ररी, फॅकल्टीज, सकाळची प्रेयर हे सगळे एक्सपोजर बरें मेळटा. म्हणून हायस्कूल आसतना इट इज नॉट अबाउट मिडियम, इट इज अबाउट इन्स्टिट्यूशन. कारण अनेक बाकीच्यो शाळा आसात. हांव नांवां सांगूंक शकता. मुष्टिफंड आसात, हेडगेवार शाळा आसात, विद्याप्रबोधिनी आसात, म्हजी हरमल पंचकृषी आसात, सारस्वत आसात, न्यू गोवा आसात. अनेक मराठी किंवा कोंकणीत प्राथमीक शाळा चलयतात आनी सक्सेसफुली चलयतात. हायस्कुलांक इंग्लीश चलयतात आणि प्राथमीक शाळा मराठी किंवा कोंकणीत चलयतात आणि थंय एडमिशन घेवपाक झुंबड आसता. ओके. हो तुमचो एमओआयचेर आनी इन्स्टिट्यूशन्सा बद्दल जालो. जो मायनॉरिटीचो मुद्दो आशिल्लो जेन्ना नरेंद्र मोदीची सभा जाली
तेन्ना तो सामको विराट जनसमुदाय बी हाडलो, ते सामकें शक्ती प्रदर्शन बी केलें. बरें दिसलें तुमकां. आनी कितली दिसता की नरेंद्र मोदीचो इम्पॅक्ट गोंयाक पडटलो? नरेंद्र मोदीचो इम्पॅक्ट देशा बरोबर गोव्यात निश्चित आसा. गोव्यात माल वचचें ना मातशें? केन्नाच ना. जर म्हणजे आज मनोहर पर्रीकर, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, राजेंद्र आर्लेकर ह्या लिडर्सां कडेन किंवा श्रीपाद नायक खंयचोच गोंयकार अशे पोलरायझींग लिडर्स म्हणून पळोवपा ना. पण नरेंद्र मोदीक पळयता आसतना खंय तरी मायनॉरिटीच्या मनाकय ती भावना आसूंक शकता. आमचे सगळेच मायनॉरिटी आमदार किंवा मायनॉरिटी लोकांनी त्या दिसा जी संख्या दाखयल्या तातूंतसून मुळीच दुबाव ना. उलट ताका लागींच्यान पळयल्यामुळे ताच्या बद्दल जो एक हांवको म्हणून भंय काँग्रेसीन निर्माण केल्लो तो तसो नाच मरे हे वयल्यान तांकां लागींच्यान पळोवपाक मेळ्ळें. म्हाका दिसता नरेंद्र मोदी फॅक्टर हो गोव्यात इतलो इफेक्टीव जाल्लो आसा. अर्थात नरेंद्र मोदी फॅक्टर आनी BJP फॅक्टर हो वेगळो हांव म्हणिना, पूण ज्या पद्दतीन सद्या कटआउट्स काँग्रेसचे मारप चल्लां म्हणजे अर्थशून्य म्हणजे गोंयकारांक समजता ती तरी भाशा आसूंक जाय न्ही. एकटोच मनीस राजपुत्र आनी थंय डायलॉग बाजी कसली, राजनिती नाही काजनिती. गोंयकारांक समजूंक जाय काज गोंयकार काज हे जास्तीत जास्त हे बटनाचे काज जाणान. राजनिती नाही काजनिती. आतां बदल येतना म्हापशेच्यान पणजे येतना पळयलें कितें जाणा, तोडा नाही जोडा. आता कोणी तोडले कोणी जोडले हांव नकळो. तोडा नाही गोंयकारांक तोडा म्हणजे हातान घालपाचो तोडा, जोडा म्हणजे पांयांत घालपाचो. म्हणजे तोडो दिना म्हणटात काँग्रेस, जोडो दितले. अरे गोंयकारांक समजता असली भाशा वापरूची बेटेज ही म्हणजे गोंयकार. मोदी फॅक्टर विल सपोर्ट इन गोवा. इट हॅज व्हेरी मच इट हॅज अ ग्रेट इन्फ्लुएन्स. आणि त्यामुळे हांगासरले स्थानिक काँग्रेस म्हणून जे आसा पळय ते ठप्प जाल्लें आसा. म्हणून अशा प्रकारच्यो एडवर्टायजी येतात. हे जर ऍक्टिव्ह असलेले न्ही जाल्यार ह्यो एडवर्टायजी बंद करपाच्यो. लास्ट प्रश्न गोंयकारांक समजता असले कितें तरी डायलॉग घालपाचे. लास्ट प्रश्न म्हजो जोडा बिडा गोंयकारांक. लास्ट प्रश्न म्हजो आनी सामको वेळ सोंपला. म्हणून म्हाका एक गजाल सांगात. मनोहर पर्रीकाराक पळयतना खंय तरी आतां सामकें नरेंद्र मोदीचे एक लागींचो मनीस म्हणून पळयतात. आनी खंय तरी दिल्ली सावन बोवाळ चलता की पर्रीकाराक दिल्ली हाडात, हें करात तें करात. फाल्यां जर सरकार आयलें दिल्ली, तुमी सिनियर लिडर म्हणटा डेफिनेटली पार्टी तुमकां कन्सल्ट करतली. तुमकां कितें दिसता पर्रीकारान दिल्ली बिल्ली वचचें काय गोंयां आसता बरो न्ही जे पक्षाक जाय हें पॉलिटिकल उत्तर जालें. तुमकां कितें दिसता? पूण म्हाका दिसता तो विद्वान आसा. आतां ताचो बऱ्यापैकी राजकारणाचेर ग्रीप आयिल्ली आसा. बाय वर्च्यू ऑफ हीज नॉलेज आणि एक्सपिरियन्स, बाय वर्च्यू ऑफ हीज परफॉर्मन्स इन द स्टेट, ज्या पद्दतीन ताणें डिलिव्हर केला त्या हेचे वयल्यान ताणें लोकसभेक कॉन्टेस्ट न जरी केलें आनी सरकार केंद्रान आयलें जाल्यार ताका मागणी निश्चित आसतली. ताणें वचचें. आतां वचचें. गोंया पेक्षा देशाचें हित हें जास्त मोठें आसा. आमचो एक मनीस थंय जबाबदार पदाचेर जर आसात, कॅबिनेटांत पयल्या दोगां तिगांत जर आसात जाल्यार वील बी प्रावड ऑफ इट. पूण ताणें वचचें म्हणजे गोव्या कडेन दुर्लक्ष जातलें अशें ना. घार हिंडते आकाशी चित्त तिचे पिलापाशी, तो गोंयचेर दुर्लक्ष करचो ना. पूण बरें पोजिशन मेळटा जाल्यार आमकां आनंद आसा. आमचो सहकारी थंय वता जाल्यार. आनी एक रिप्लेसमेंट आसा. हांव कोण टीव्ही विचारना सद्या. रिप्लेसमेंट कॉन्ट्रोवर्सी कोणाक लागून कितें हें जावना न्ही, ओडून कांय उरना न्ही. आनी मनोहर बाब थंय जर पावले जाल्यार आमकां आनंद आसा. आनी तांचो गोंयचेर सदांच कृपा दृश्टी आसतली. आज गोंयचेर खूपच गोंयचेर दुर्लक्ष जाल्लें वता आनी सगळें लक्ष येतलें परत. सगळें तुमी आयले, इतलो बरो इंटरव्यू दिलो. म्हाका दिसता मोरगांव वयल्यान सुरवात केल्ली ती दिल्ली मेरेन पावयली. थँक्स अलॉट. ह्याच खातीर तुवें सांगलें की तुमी येतात तेन्ना सगळ्या विशयांचेर उलोवपाक मेळटा. थँक्स अलॉट.